डेली सकाळी उठून जेवण करपाचें आसता, सो हांव बेगीन उठ्ठा. बट आयज तशें कांय नासलें, सो हांव आयज 11 उठलां. आनी सकाळच्यान पावस स्टार्ट आसलेलो. तेच्या मागीर हांव आमच्या गार्डनान येयलें आनी हांगासर हे गुलाब फुल्लेले आनी मम्मीन हांगासर भेंड्याच्यो बियो घातलेल्यो, सो ती थोडी थोडी झाडां येयला, आजून तांकां भेंडे लागोना. आनी हांगासर हे हांवें लास्ट टायम घेवन येयलेले, तेय 2-3 फुल्लेले. आनी हांगासर हे हळडीचे खोले आसा, जे आमकां परवा नागपंचमीक यूज जातले. आनी ही बारीक बारीक कसली तरी फुलां फुल्लेली, जे मम्मीन हाडून लायला. आनी ह्या फावटी आमच्या बेलाच्या झाडाक फळां जाला, सो ती म्हाका काडून ट्राय करपा जाय. तेच्या मागीर हांव मम्मीक घेवन नारवे गेल्लेले, बिकॉज आमकां नाल्ल हाडपा जाय आसलेले. हांगासर मम्मी नाल्ल घेताली आनी हांव तितलें म्हटल्यार थंय कुळागरान भोंवतालें. लास्ट इयर न्हू, 1.5 वर्सां पयलीं आमी हांगासर येयल्लेलीं ह्याच कुळागरान वनभोजन करपा खातीर. मागीर आमी नाल्ल बीन घेतले आनी घरा येयलीं. आनी मागीर 4 सुमार भयणीक पावपा आमी वयतालीं, बट आमकां मदीं पावस लागलो वाटेर, सो रेनकोट घालपा लावली. आनी मागीर ताका पावयलें आनी भावान म्हज्या गाडी आपले गॅरेजीन दिल्लेली, सो ती हाडपाक गेली. मागीर तेणी गाडी एक रावंड बीन मारून पळयलें. ताच्या उपरांत मागीर आमी घरा येयलीं. सांजचे 6 ताका परत हाडपा वचपा जाय आसलेलें, सो आमी दोगांय परत ताका हाडपाक गेलीं. आनी ते आमकां रावलेले बस स्टँडार. बस स्टँड म्हणूं शकना, बिकॉज तो आजून बस स्टँड जावना कंप्लीट. ताका थंयसरल्यान पीक केलें आनी आमी बनियन कॅफेन गेलीं. आनी थंयसर आमी पिझ्झा ऑर्डर केल्लेलो. जो मेरेन ऑर्डर येताली तो मेरेन हे आपूण आयज कितें कितें केलां तें दाखयतालें. ते एक्चुली 2-3 दिसाचो क्रॉशेचो क्लास चालू आसा, थंयसर वयता. सो हे तेणी 2 कितें तरी केलां, सो ते आमकां दाखयताले. तेच्या उपरांत आमी पिझ्झा ऑर्डर केल्लो तो येयलो. ते खावन बीन आमी घरा वचपा भायर सरलीं. घरा येतना वलतार पावून आमकां ही तवशी दिसली, गांवठी तवशी आसलेली, सो ती घेतली आनी घरा येयलीं. सो आयच्या खातीर इतकेंच. बाय.